Ulasani sorves pura wakana sofia munchiano evaga yorkora Ulasani sorves pura wakana sofia munchiano evaga yorkora sorves pura chi sevakora anudanga chi bhakti kora sorgitanga unga undi dorsora Santosania eva muka Alleluia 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी Amen मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू ख्रिस्ताची शांती कुशालकाय आणि मोग तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं भाव भयणीनो मनशांक आयकल्ले परस देवाक आयकप एकदम गरजेचें जावन आसा ह्या संवसारांत जियेत आसतना मनशाची जाणवायक आमी चड मोल दिता पूण देवाचे जाणवायक फावो तें मोल दिवंक आमी विसरता देवाची जाणवाय आमकां आमच्या जिवितांत ताच्या उतरांतल्यान किरीत भाशेन आमकां मेळटा आनी खरेपणी आमी नियाळ करीत जाल्यार ह्या दिसांनी कितें आमी घडलां आनी कितें भोगता आनी कितें घडटा तें बारीकसाणेन नदर मारीत जाल्यार खरें देवाची जाणवाय कितली वयर उरता तें पळयता मनशाची जाणवाय आयकत आमचें गडे तितली उदरगत जावची ना आमी सुखाक तितले पावचे नात पूण देवाची जाणवाय तर आमी ओदीक आयकत आनी देवाचे जाणवायेक आमी ओदीक मोल दीत आमी ह्या जगांत जियेत आसतना सदांच दादोशी सदांच खुशाल आसतल्या तर देवाचे जाणवायेक ओदीक मोल दिवया आनी देवाचे जाणवायेनूच आमचें ह्या फुडें जिवीत चलोवंक आमी वावुरया जावं आमचें लोगनीक जिवीत जावं आमचें गोरेब्याचें जिवीत जावं आमचें धर्मीक जिवीत जावं आमचें बिझनस आंतलें जिवीत एके भाशेन सगळें जिवीत देवाच्या नेमा प्रमाणें आमी चलोवंक वावुरया जायते फावटी घडये आमी मनशाचे जाणवायेक ओदीक मोल दिलां आनी देवाची जाणवाय मागण्यांतल्यान सोदूंक आमी विसरल्या ते बसत बोगसणे मागून बाराबोर आमी खालतिकायेन म्हणुया हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उंचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात अमसो प्रांत अमसो प्रांत अमसो बोड प्रांत हे पसोत बागेवन सदांच संकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची सगल्यांची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो Kut sumya Krista kakut Krista kakut Somya kakut kor, somya kakut kor, kakut kor. मागुया खिरीत भाशेन आमची सगल्यांची चिंतना मागणी आवडे आमी सगले देवाच्या हातान घालया जण एक एकल्यान
ह्या वेळार आपले दोळे धांपून सगळें आपलें जिवीत देवाच्या हातान घालचें. हे कोरोना व्हायरसाक लागून देवाची जाणवाय सगळ्या सायंटिस्टांनी मेळून घेवंक आनी तेचे जाणवाये उदेशींच एके भाशेन ह्या दुयेंसाक पेकोवणी घेवंक आमी मागया. आमचे तारवटी भाव आसात तांचोय उगडास करुया. तांकांय फावो ते भाशेन सुटका फावो जावंक मागया. आनी सगळे जे कितें कोश्ट आसात त्रास आसात जायतो लोक ह्या दिसांनी घडये जायते तरेच्या उदृश्टाक सांपडला, जायत्या दुखाक सांपडला. तर देवानूच हें दूख पळोवन घेवचें आनी देवानूच आमचें तारण करचें हेंच मनान धरून आमचें मागणें बापाक उबारुया. देवा, पास्कांचो गूट समोरून आमकां मेळ्ळां तें नवें जिवीत सांबाळूंक आनी वाडोवंक तुज्या आज्ञांच्या मार्गान आमकां तीर करून दवर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. धर्मदुतांक महाधर्मसभे मुखार हाडटोच महायात्निकांनी तांकां विचारलें, ह्या नांवान आनीक शिंकोण दिना जावंक आमी तुमकां कोर शिरकावणी दिल्ली. तोरय तुमचे शिकवणेन तुमी जेरुजालेम शार भरला आनी ह्या मनशाच्या मरणाचें आमकां तुमी जबाबदारी करूंक सोदतात. परतीपाळ करून पेद्रून आनी धर्मदुतांनी म्हणलें, मनशाच्या उतराक न्हय पूण देवाच्या उतराक की आमी पाळो दिवंक जाय. एका कुर्सार उमकाळून तुमी जिवेशी मारलो ते जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान पुनर्जिवण केलो. ताका फुडारी आनी सोडवणदार करून आनी ताचे वरवीं इस्रायलाक जिवीत बदलप आनी पातकांचें बोगसोणें दिवन आपले पदवेन देवान ताका वयर उबारलो. हे सगळ्या घडण्याची आमी गवाय आसात आनी देवान आपल्यो आज्ञा पाळटल्यांक जो पवित्र आत्मा दिलो तोवूय गवाय आसा. हें आयकून ते इतले रागान भरले की तांकां जिवेशी मारूंक सोदताले. देवाचें उतर हें. देवाची ओळख. आमचो जबाब. दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोरेस्परान जाप दिली. सगळीं म्हणया, दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोरेस्परान जाप दिली. सगळे वेळा सोरेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. चाकून घेयात आनी पळयात, सोरेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपान आसरो सोदता तो मनीस भागी. जबाब. दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोरेस्परान जाप दिली. सोरेस्पर खोट्या मनशाक पाट वळटा. प्रितमे वेल्यार ताचो उगडास नाश कोत्ता. बरीं मनशां उलो मारतात. सोरेस्पर तांचें आयकता आनी सगळ्या आकांतांतली तांकां निवारता. जबाब. दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोरेस्परान जाप दिली. जाचें काळीज दुखवलां कोंतवलां ताचे चडशें सोरेस्पर आसात. जाचें मन कळवळटा वळवळटा ताचे सोरेस्पर हात ओडटा. बरे मनशाक गोप्रदे कोस बारी ओडचितात पूण ते सगळ्यांतलो सोरेस्पर ताका निवारता. जबाब. दोळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सोरेस्परान जाप दिली. उद्गाराक उबी रावया. तोमास, म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरतात तीं खरेंच सुभागी.
सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूंक तुमचे सवे आसूं जुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सुम्या स्नान दातारा जुवावान आपल्या शिसांक म्हळें जो वयर तान येता तो सगल्या वन व्हरतो जो पृथ्वींतलो उपजता तो पृथ्वींचो आनी ताच्या उलोवणे पृथ्वींचे जो स्वर्गार तान येता तो सगल्या वन व्हरतो आपणें देखलां आनी वळखलां ताची तो साक्षी दिता तरी पूण कोण ताची गोवाय मानून घेना ताची गोवाय मानून घेता तो मनीस देव सोत्तेवन म्हूण रुजू करता कित्याक जाका देवान पाठयला तो देवाची उतरांय उलयता देव ताका माप मेजप नासतना ओत्मो दिता बाप पुताचो मोग करता आनी ताणें सगळ्यो वस्तू ताच्या हातांत दिल्यात जो पुताचेर बावाड दवरता ताचें सवें सासणाचें जिवीत आसा जो पुताचेर बावाड दवरिना तो जिवीत भोगूंक पावचो ना पूण देवाचो क्रोध आपल्या माथ्यार हाडटा जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानीक वखणी तुका क्रिस्त भाव भयणीनो ह्या दिसांनी आमी शुभ वर्तमानांचेर तर बारीक नदर मारीत जाल्यार आमकां खरेपणी क्रिस्तांव कशें आमी जिवंक जाय तिची खबर मेळटा जुवांवाचो तिसरो आवेसूर आमकां निकोदेमाची खबर सांगता आनी जेन्ना निकोदेमाची तो आमकां खबर सांगता तेन्ना केरीत भाशेन नव्या जोल्मांची खबर सांगता वी नीड टू बी न्यू पीपल बॉर्न अगेन आनी आमी कशें नवी मनशां जाता जेन्ना आमचे सवें आत्मो आसा आनी आत्म्यान उदेशी आमकां नवो जोल मेळटा हें आमी ओळखून घेता देखून भाव भयणीनो आमी तर सगळ्या सांत भक्तांचेर तर नदर मारीत जाल्यार ती बेश्टी चाली रिती पाडपी क्रिस्तांवां जाली नात ती खऱ्यांनीच नवी मनशां जालीं कित्याक तांचें सवें आत्म्याचें जिवीत आसलें आमचेंय सवें हें आत्म्याचें जिवीत आसूंक आमकांय खेरीत भाशेन आयज ह्या मिसान कृपा मागुया आनी जो क्रिस्तांव आत्म्या प्रमाणें चलता ताचें सवें एके भाशेन नवेंच रूप दिसती पडटा ताची वागणूक आपल्या घोराब्या सवें घरच्या मनशां सवें बाराबोर वावुरतेल्या शेजाऱ्यां मदें सगळें दुसरेंच कितें दिसती पडटा तरेंच आमचेंय सवें घडोवंक आनी खरेपणी आमी एके भाशेन नवी मनशां जावंक आत्म्या उदेशी आत्म्यान भरलेलीं मनशां जावंक आमकां कृपा मागून घेवया भेटवणीच्या वेळार आमी गीत गावया गितांचो अंक सी 35 पेज नंबर 43 हें बलिदान आयज म्हजें आनी तुमचें बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात हें तुमचें आदरलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या आदवाक सुरेस्पोर मानून घेवंक बापा दुंपा व्हरी आमच्या मागण्यांचो आनी देण्यांचो पोरमोड तुजे मुखार चोडून दी ओतम्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्टापलोल्या ह्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक कोण वाडायेन आमकां कृपा दी ह्या मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन
सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूंक तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सुरेस्परादाय उबागतां सर्वेस्पराक आमच्या जिव्या देवाक आमी दिनवासुया. वयवशें आमी करूंक फावो बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलोलो आनीक तो मरोना पूण सासणांक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नदार उल्हासता हो सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, povit, dolbarazzo sorvespor tu. Povit, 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 dolbarazzo sorvespor tu. Sorgani borlar borla, ciao bova. Sorgi, dukkha soy soy. Sorvesporace navieta, yeta taka soy. Sorgi, dukkha soy soy. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बगसोणें मेळच्यांक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good porgotuja. Gesù melo Gonzalo, Gesù melo, Gonzalo, Gesù melo, Gonzalo, no fianto yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडन रगत शेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिपनेरी आमच्या गोंडी बापा आणि सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरमसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. सगळ्या मेल्ल्यांचो उगडास करात. अदीक करून ह्या दिसांनी जितलो लोक मरता तांचोय उगडास करुया. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुझें पोट जोडीत मुखां मोड पडेंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची हे मिसा बेठेंत वांटो घेतल्यांची, कोश्टांक त्रासांक दुयेंसाक सांपडल्यात तांची सेवा करतात. तांची सगळ्या दोतोरांची, नर्सींची, हेल्थ केअर वर्कर्सांची आपलो वाडदीस समरमतात तांची. बापा तूं दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माई सांगा ती बागयोन धरून दिता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर बागयोन सदांच रे बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां एक दीस तूं वांटो दी आनी तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक हें भाग फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणांच्या सासना. जेजून शिकयल्ले मागणे म्हणून देवाची जाणवाय सदांच वयर उरता आनी सदांच आमचें जिवीत देवाचे जाणवायेचेर पातयेवन चलोवंक ह्याच मागण्यांतल्यान जांतून आमकां खरी देवाची जाणवाय ह्या मागण्यान आमकां मेळटा. तर हेंच मागणें जितले पावटी आमी म्हणटा तितले पावटी देवाची जाणवाय आमी समजूंक, नियाळूंक, ओळखून घेवंक आनी ती जियोंक आमकां शिकय म्हण आनी एक पावटी आमी आयज ह्या मागण्यांतल्यान बापाक उलो करून मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें रास आमकां येवं. तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय, शांती, मोग, कुशालकाय, बरी भलायकी सगल्यांक आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमशन उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर बिरांतींतली, आक्सिदेंतांतली, आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सायबा पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. जेजूच्या नांवान आमी आसा थंयसरूच रावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळे संवसाराचे पाप कटिले आमची काकलूत कर. देवाची शेळे संवसाराचे पाप कटिले आमची काकलूत कर. देवाची शेळे संवसाराचे पाप कटिले आमकां शांती दी. होच तो जेजू मनशा मदें देवाची जाणवाय उक्ती करता आनी देवाचे जाणवायेन आमचें जिवीत चलोवंक आपयता. ह्या जेजूक घेता तितली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली.
उभी राहूया. बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमचे गायिल्ल्या सैमाक तूं ओखोद लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणांच्या जिविताक तयार करताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सोडवणीच्या जेवणा वरवीं आमच्या ओतम्यांची गोठाय वाडय आनी अशें पास्कांच्या गुटांचो फळ आमच्या जिवितांत सोडय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोव्या सूंक जे सवे आसूं सोर पदवेधार देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर, तुमच्या जिविताचेर, तुमच्या घोरेब्यांचेर, आख्ख्या आमच्या भारत लोकांचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या देवाचे जाणवायेक सदांच उलो मारूंक हांव तुमकां जेजूच्याच नांवान धाडटां. देवाचे ओडोपकार.